Department of Empowerment of Persons with Disabilities, and थोड़ा कहना confusion था. Social Welfare Minister, same portfolio here, and this is an additional ministry which has been created by Government of Goa, for which Subhash Padesai sir is the Honorable Minister. And this International Open Fest is organized by the new department, Department of Empowerment of Persons with Disabilities, and Office of the State Commission for Persons with Disabilities, Government of India, and also United Nations. आमच्यामध्ये असा प्रकाश कामत, senior journalist, and a very staunch supporter of disability rights, who doesn't only talk but also continuously keeps on writing in newspapers about various issues faced by persons with disabilities, and there is so much of consistency in what he does, which is very rare to find in these days. आमच्यामध्ये असतात अनुपमा पिळगावकर, who is a sports person and a role model for many of us. She is also present with us today. चड वेळ घेवचो आमी ऑलरेडी आमची तयारी सगळी सुरू आसा. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाचे इव्हेंट जे आसा ते ऑलरेडी सुरू जाल्ले आसा. वी स्टार्टेड विथ ब्लाइंड क्रिकेट टुर्नामेंट. करंटली व्हीलचेअर क्रिकेट टुर्नामेंट इज गोईंग ऑन. आज आमची फर्स्ट सायन लँग्वेज इंटरप्रेटर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम जो आसा ताचे उक्तावण आतांच ऑनरेबल मिनिस्टरान केल्लें आसा आणि प्रोग्राम ऑलरेडी सुरू जाल्ले आसा. बट मेन इनॉग्रल सेरेमनी जी आसा ती 9 ऑक्टोबराक जातली आणि 9 ते 12 जवळजवळ 150 ते 200 प्रोग्राम्स ESG कॉम्प्लेक्स एंड अदर एरियाज स्पोर्ट्स जे इव्हेंट्स आसा ते स्पोर्ट कॉम्प्लेक्सा भितर जातले. आता मेरेन जवळजवळ 10,000 डेलिगेट्स रजिस्टर जाल्ले आसा. फुडल्या एखाद्या 3-4 दिसांनी वी एक्सपेक्ट लॉट ऑफ पीपल they come without registration also, and we have no control basically, because everybody wants to be part of this such an innovative movement. We say it is not an event anymore, it's all it has become a movement. Why it is a movement now? It is spreading across the country, and this is the gift that Goa has given not only to the country but I think to the world, as everybody is talking about. With these few words, I again extend a very warm welcome to all of you, and I would first request Shri Prakash Kamath to say a few words, followed by Anupama, and concluding remarks will be done by the system. Thank you, Commissioner Guru Prasad Pavaskar. Purple Fest is, as Pavaskar sir said just now, it is just not a festival and function. It is celebration of diversity and inclusion. आमच्या सोसायटीक डिसेबिलिटी बद्दल अवेअरनेस खूब जावपाची गरज आसा. स्टेप बाय स्टेप तें जाता आनी तें जितलें इन्क्लुजन जाता तितलें मेन स्ट्रिमींग डिसेबिलिटीच्या लोकांचें जाता भितर आनी तांचें एम्पावरमेंट फुडली स्टेप. सो ह्यो सगळ्यो स्टेप्स जाय जाल्यार एक्सेसिबिलिटी जाय. आतां फाटले 3 वर्सां फेस्ताचे जर हांगा ट्रेंड आमचो जर पळयत जाल्यार हे गोश्टी कडेन खूबशें अटेन्शन समाजाचें येता. समाजाचें तितलें लक्ष हे गोश्टींचेर येता तितलें सरकारा कडेन समाजूय पळोवंक लागता आनी टेकअप करता. हातल्यान हो विशय फुडें वता. ट्रेडिशनली डिसेबिलिटी पळय आसा ती चॅरिटी बेस्ड आशिल्ली, म्हणजे दान करुया, तांकां कितें दिवया. आज कितें जालां, टॅक्नॉलॉजी एम्पावरींग, एसिस्टिव्ह टॅक्नॉलॉजीक लागून पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी ते एज्युकेशन, मागीर तांचे एम्प्लॉयमेंट, तांच्यो स्कील डेव्हलपमेंट ह्यो सगळ्यो गोश्टी घडटात आनी त्यो घडटात म्हणून फक्त घडून जायना, त्यो लोकांक कळूंक जाय एट लार्ज. आनी लोकांक कळटलें जाल्यार हे जे पर्पल फेस्त आसा हाजे सारको जो प्लॅटफॉर्म आसा तो लोकांक ही समज दिता की हे लोकांक तांकां जर एज्युकेशन, तांकां टॅक्नॉलॉजी, एसिस्टिव्ह टॅक्नॉलॉजी, तांकां सपोर्ट सिस्टम, तांकां एक्सेसिबिलिटी इन ऑल पब्लीक प्लॅटफॉर्म्स, एज्युकेशन, लायब्ररी म्हण, एज्युकेशनाचे एरियाज, एम्प्लॉयमेंटाच्यो एरियाज, खंयच्योच तांचे खातीर किंवा स्पोर्ट्स, एंटरटेनमेंट, सगळे प्लॅटफॉर्मांनी तांकां कशें एकोमोडेट करून घेवपा खातीर कितें कितें करपाक जाय हे फेस्तांतल्यान कितलेश्यो लोकांक हे समजुपाक लागला. ताका लागून हे फेस्त जे आसा ते खूब महत्वाचे. ते आमी एक म्हणू शकता, हांव एक ह्या हातूंत फिल्डांत सातत्यान काम कार्य करतो, म्हज्यान अशें सांगूं येता की बिकॉज ऑफ पर्पल फेस्ट आमची गोवांतली जे डिसेबिलिटी आसा पळय ती चॅरिटी बेस्ड आज उरूना, जाल्यार इट इज स्लोली एंड स्टेडिली गोईंग टुवर्ड्स रायट्स बेस्ड डिसेबिलिटी. असो एक स्टेटमेंट हांव डेफिनेटली करूंक शकता.
थँक्यू. धन्यवाद प्रकाश भाऊ. आमच्यामध्ये असं डायरेक्टर मॅम वर्षा नाईक, डायरेक्टर ऑफ एम्पॉवरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटीज, गेली कित्येक 30 महिने आम्ही पाहिला की शी इज spending a lot of efforts to ensure that everything is done smoothly. We also have with us Shri Taha Azif, who is Secretary to the Office of the State Commission. He is here at the venue going around till 2 o'clock at night, doesn't sleep also, and is burning the midnight oil to ensure that everything is very, very smooth for all the delegates who are coming from far and wide. On the Muhammad Nandi Karta to say a few words on the पर्पल फेस्ट एक जावन आसा ते दिव्यांगाचे फेस्टिवल म्हणटा आमी आमी खरेंच भाग्यवान आसा की अशे फेस्टिवल हे गोंयांत जाता आनी ते सगळ्यांचे हांगा ऑफिसर जितले बसता तेंची मेहनत आनी आमच्या वांद्रेकर सीएमाचे एफर्ट्स आसा भितर जावपाक. सो एक पर्पल फेस्ट जे जावन गेले तेतून म्हाका एक कॉन्फिडन्स मेळ्ळा की हांव खेळोंक शकता, आय कॅन प्ले, आय कॅन डान्स ऑन द व्हीलचेर, आनी तितून एक खरोच कॉन्फिडन्स दिल्लो आसा. पर्पल फेस्टाचो एक इम्पॉर्टंट रोल जालो की तेंच्यांनी एक्सेसिबिलिटी खूब वाडल्या. सो जी आमकां पयलीं एक तो सदांच इशू आसतालो की खंय वच जाल्यार एक्सेसिबिलिटी आसनासली. सो आतां एक इम्पॉर्टंट रोल प्ले केला पर्पल फेस्टान की एक्सेसिबिलिटी जाय तेच थंय आमी पळयता की बऱ्यापैकी जाता. सो हांव खरेंच थँक्यू म्हणटा तेंकां. आनी वन्स अगेन सगळ्याक मनकागदांतल्यान उर्बी बरीत माय मोचो येवकार. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज्ड बाय डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी with the Union Social Justice Ministry in collaboration with United Nations आणि बाकीचे सगळे जे all across NGOs, hundreds of NGOs who have participated and along with ESG. हांव पयलीं सुवातेर आमचे ऑर्गनायझिंग टीम आसा तांचे ह्या वर्साचे पर्पल फेस्ट म्हणजे आतां पर्यंत आमी प्रिपरेशन पळयतात ते it is 90% completed. We have still today and tomorrow to finish off and to get prepared for International Purple Fest. But हाच्या पयलीं आमच्यो प्री फेस्ट एक्टिविटीज ह्यो खूब जाल्ल्यो आसात. We started with 27th of September. We started with blind cricket, 4 zones, South Zone, North Zone and East Zone, West Zone. जे आमच्या नॅशनल लेवला वेले ब्लाइंड क्रिकेटर्स हांगा आयले. And there were about 31 cricketers who played internationally in Indian team. All of them, they came in India and तो blind cricket tournament आम्ही फोण्या हांगासर केलो. आनीक डॉक्टर केतन भाटीकर हांणी ते आयोजन केल्लें, अत्यंत सुंदर अशें आयोजन. आनी ताच्या नंतर फ्रॉम 4th of October we started with wheelchair league cricket matches. Again we have over 200 players who have come from all across the country. War event नहीं. This is not just a celebration of diversity. It is of course an event. If it is a celebration of diversity, it is a enjoyment, it is a fun. But more than that, we are creating a awareness, a movement which leads to sensitize the people, make people aware about their rights also. And at the same time creating infrastructure for accessibility. आणि जे नवे नवे तंत्रज्ञान आयज देशान आनी देशा भायर जाल्ले आसा ते इंट्रोड्यूस करप, गेटिंग एक्सेसिबल डिवायसीस, डिजिटायझेशन, आमचे AI एनेबल्ड एप्लिकेशन सॉफ्टवेअर, जे अशा प्रकारचे जे कितें देशान आनी देशा भायर जाल्ले आसा ते आमचे दिव्यांगतेचेर मात करपा खातीर, दिव्यांगाक सपोर्ट करपा खातीर हे असिस्टिव्ह डिवायसीस, इम्प्लांट्स, मेडिकेट्स, अप्लायन्सीस आनी व्हेरी प्रिसायज कम्फर्टेबल आमकां जे इन्स्ट्रुमेंट्स मेळटात ते सगळे बरे तरेन वापरपा खातीर आनी दिव्यांगाचेर मात करून ह्या कम्युनिटीक आयज आमी मुखार व्हरपाक जाय. कारण ही जी कम्युनिटी आसा दिव्यांग जन
आमी जरी आमकां जनरली तशें दिसना जाल्यार 7 to 8% ऑफ आवर पॉप्युलेशन इज बिलॉंगींग टू दिव्यांग सेक्शन्स. आनीक आमी ह्या कम्युनिटी खातीर कार्य करप हो प्रत्येक देशाचो, प्रत्येक स्टेटीचो आनी प्रत्येक तालुक्याचो रायट जावन आसा. ह्या हातूंत भितर आमी सादारण ते 2000 लोकांक जे डिवायसीस दितले. खुबश्या जाणांचे मेडिकल एग्जामिनेशन एंड एसेसमेंट जाल्लो आसा आनी त्या नुसार प्रत्येक तालुक्यांतल्यान, प्रत्येक मतदारसंघांतल्यान लोक येतले. आपलो जो डिवायस आसा तो म्हणजे एखादे वेळ हियरींग मशीन आसतलें, एखादे वेळ आमचे व्हीलचेअर आसतले, एखादे वेळ न्यू बायक्स आसतले, जे कितें ताका फावो जाता आनी ताका एखादे वेळ रोजगार प्राप्त जावपा खातीर पसून ज्यो वस्तू लागतात त्यो आमी तांकां करून दितले. आनी ह्या जाग्याचेर आमी अशें एक मशिनूय हाडपाचें पळयतात की जे तांकां सादारण ते उबे रावले नंतर 10 मिनटां भितर तांच्या बॉडीच्यो 65 टेस्ट एका बरोबर 10 मिनटांनी तांकां रिपोर्ट मेळटलो. दिव्यांगां खातीर अत्यंत गरजेचें की आमी थी गेले नंतर आमचे दिव्यांग भावा भयणीक जे कितें लागता म्हणजे तांचे बॉडी चॅकअप आनी तांचे म्हणजे ब्लड टेस्ट आसतले, किडनी टेस्ट आसतले, लिवर फंक्शन टेस्ट आसतले, कार्डिओ टेस्ट आसतले किंवा तांकां बाकीचे जे दुयेंसां अपेक्षीत आसा ती ताचे एनालिसीस पयलींच करपाचें. अशे पद्दतीचे जे शक्य आसा ते प्रत्येक थींग आमी एकोमोडेट करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. खुबश्या लोकांक दिसतलें की आमी एखादे वेळ इतलो खर्च करचे परस एका म्हयन्याक तांकां 2-2 हजार रुपया दिल्ले जर जाता जाल्यार तांच्या लायफान भितर कितें तरी बदल आसतलो. म्हणून लोक म्हणटात की हे पयशे मोडचे परस तांकां फायनान्शियली दिवपाचे. बट आर वी गोईंग टू चेंज दी मायंडसेट? आमी पयशे सुबेज दिले नंतर आजच्या जिवना भितर 1-2 दीस एखादे वेळ कितें तरी येतले, पूण खऱ्यांनीच आमकां पळोवपाक जाय की तांच्या लायफान भितर सुदार जातलो, तांचे भितर ग्रूप येतलो, तांकां प्रेरणा मेळटली, तांकां इन्स्पिरेशन मेळटलें, तांकां मोटिवेशन मेळटलें. ताचे शिवाय आमचे कडेन जे आयज आमी पळयतात की खुबशे जे आमचे कॉर्पोरेट हावजीस आसात दे कम फॉरवर्ड अँड दे डोनेट. आमी गेले ते फावटीक सादारण ते 300 सुमार लोकांक आमी आर्टिफिशियल लिम्स दिले विथ हाय क्वॉलिटी, हाय प्रिसिजन प्रॉस्थेटिक्स आमी तांकां दिले जाणे करून आयज ते फ्रीली आरामसेक भोंवपाक शकता. ह्या दरम्यान आमी 2 मोबायल थेरपी व्हॅन्स टू प्रोवायड डोर स्टेप थेरपीज. आमचे कडेन आयज 2,000 डोनेशन जाल्ले आसात, फुल्ली इक्विप्ड विथ मेडिकल डिवायसीस फॉर different kind of therapies. They will go in each of the village and they will म्हणजे आमचे दिव्यांगा खातीर मुवमेंटाक त्रास जाता तांचे गांवांत वचून आमी करपा खातीर हे फूल इयर चालू उरतले. अशे पद्दतीचे जे नवी नवी टॅक्नोलॉजी आसा, नवे नवे कॉर्पोरेट हावजीस आसात, हे सगळे एकठांय येतले. आनी मोर इम्पॉर्टंटली वॉट वी आर लुकींग एट, आमचे दिव्यांग भाव तांचे भितर खुबशे बरें पोटेन्शियल आसा, कॅपेसिटी आसा, एबिलिटी आसा, क्रिएटिविटी आसा, स्पोर्ट्स टॅलंट आसा. आतां एक हें दिवपाक जाय आमी की तांकां प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय, तांचे परफॉर्मन्सीस पळोवपाक जाय आनी तातूंतल्यान तांचे फुडार आमी घडोवपाक जाय. ह्या खातीर अत्यंत गरजेचें आसा. म्हणूनच आयज आमी एवरी इव्हिनिंग आमकां खुबशे म्हणजे सेलिब्रिटीजूय येतले आनीक इव्हिनिंगसून फनफूल आसतली आनी दिसभर आमी एखादे वेळ कितलेशेच कॉन्फरन्सीस करतले, कितलेश्योच स्पोर्ट्स एक्टिविटीज करतल्यो आनी तातूंतल्यान आमी प्रत्येकाचे टॅलंट अजमावन पळयतले. आनीक एक म्हत्वाचें म्हणजे जायते कॉर्पोरेट येतले, ताचे खातीर कॉन्फरन्सीस आसतले आनी ह्या भुरग्याचे प्लेसमेंट कशें जातलें, तांचे स्किल्स वाडोवपा खातीर आमकां कितें कितें करचें पडटलें, तांची वर्कशॉप स्कील वाडोवपा खातीर आनी तांच्या जिवना भितर तांकां मार्ग दाखोवपा खातीर तांकां कसले एवेन्यूज आसात, तांणी स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपा खातीर कितें जाय पडटा हाचे सगळ्याचे वर्कशॉप्स आमी केल्ले आसात. म्हणूनच हो एक व्हडलो एक म्हाका दिसता की चेंजींग मायंडसेट इज अवर म्हणजे चेंजींग परसेप्शन्स आनी म्हजे भितर आशिल्ली एबिलिटी ती एक्सप्लोर करपाचें. आनी आमची जी सादारण ते 200 सुमार स्टॉल्स आसात, ह्या स्टॉल्सांचेर नवे नवे तंत्रज्ञान, एसिस्टीव डिवायसीस ताचें प्रदर्शन जातलें टू ओवरकम दी डिसेबिलिटी पार्ट ऑफ दॅट. म्हणजे एकाच जाग्याचेर म्हाका दिसता की दिव्यांगाचेर मात करपा खातीर आनी दिव्यांगां भितर एक नवो प्रकाश आनी एक नवी दिशा दिवपा खातीर इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट हे अत्यंत म्हत्वाचें आसा. चड वेळ घेना, परत एक फावटी तितले क्वेश्चन्स आसले तर जाय. Permission of minister.
I will add one very significant point. United Nations in 2005 said that now no more just charity-based disability. Disability should be rights-based. Based on that, in various countries, including India, we got our 2016 Rights of Persons with Disability Act. With this, I made that statement earlier that with festival kind of, purple festival kind of things, we are moving towards rights-based disability. And one significant point of rights-based disability is nothing for us without us. आज हो स्लोगन डिसेबिलिटीचे लोक वर्ल्ड वायड दितात, देशांत दितात. नथींग फॉर अस म्हणजे आमची डिसिजनां आमकां इनवॉल्व करून घेवप. नेक्स्ट 4-5 days तुम्ही पळयतले प्रत्येक इव्हेंटाक, प्रत्येक मिटिंगेक, प्रत्येक तांचे कॉन्फरन्स किंवा स्पोर्ट्स एनी एक्टिविटी हे लोक पार्टिसिपेट करतले. हे लोक सांगतले what are the policies, where what things should happen. This is such a platform, robust platform, where each and every of these persons of disabilities, they will get opportunity to say nothing for us without us. This is how this movement is moving towards rights-based disability. And I'm glad that Goa, for last 3 years, through this Purple Festival, is giving this opportunity to not only our own Goa disability people, but of the country. And also now, because of this, United Nations also is participating in this festival.